गोवा हांगा खूब वर्सां पयलीं एक सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली. जोडलें, फॅक्टरी बंद जाली आनी तेन्ना हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो टाकी बांदल्यो आनी तातूंत मोलासीस आशिल्लें. तें काडून व्हरचें म्हूण लोक बोवाळ घालताले आनी तशी ऑर्डर बी आयली. हें काडपा खातीर टेंडर एकट्याक दिलें, पूण ताणें काडपाचें सोडून हें मोलायसीस मेळटा ती स्टोर करून दवरलां आनी थोडें व्हांवन गेलें. हाचो दुश्परिणाम जावंक शकता काय? डेफिनेटली जसं पळोवंक शकता जशें आमगे घराचेर ताडपत्री बांदता तशें करून आतां वयर सगळ्यांनी आमी ताडपत्री बांदून पॅक करून दवरला. ताडपत्री बांदून पॅक करप हें सोल्युशन काय कितें? लास्ट टायम आमी जेन्ना येयल्ले तेन्ना तुगेले हिंगाच्यान तुगेले फुल्ल हितून उदक येल्लें. ते मोलायचीस आहा ते तुगेले शेतान व्हळान आनी ते मुखार दर्यान पावपा आहलें. आतां जसो पावसाचो दीस येयला, पावसाचेर जसो तुगेलो मोठो पावस येतलो जाल्यार ही ताडपत्री त्या पावसाक कंट्रोल करूंक शकता काय कितें? जेन्ना आमी ऑथॉरिटीन मागलें, ऑथॉरिटीन आमकां सांगलें पयलीं 24 वरां, मागीर म्हणपाक तुगेलो कट करून आमी व्हरतले. आयज पर्यंत तुगेलो ऑथॉरिटी डेप्युटी कलेक्टर पळय येयल्लो पयलीं, डेप्युटी कलेक्टराक विचारतलो कितें हेजेर बाबा तुमी एक सोल्युशन केला काय? ह्या मनशाक तुमी आज मनशाची किंमत ना, मनशाक तुमी एक कचरो समजता. हेजो अर्थ तेमी जे करता ते पळयलें जाल्यार मनशाची लायफाची कांयच किंमत ना ह्या ऑथॉरिटीक. समज ऑथॉरिटी हें आसताली जाल्यार आयज तेमी ते कोण टेंडर दिला तेका इमिजिएट आपोवन तूं नाल्यार ते टेंडर कॅन्सल करा, कित तरी एक आमकां सोल्युशन दिया. पूण जें जशें चल्लां तशें आमकां दिसता एक अंधाधुनी चल्ला. लोकांची म्हणटा तुगेले फकाणां करता हे गव्हर्मेंट.